म्हादय इशू हो जो आहा तो आयज एक व्हेरी इम्पॉर्टंट इशू दर एक गोंयकाराक. कित्याक म्हादय आमकां आम 50% गोंयकारांक आमकां उदक हें जाता, उदक सप्लाय जाता म्हादयांतल्यान. पूण आयज ती म्हादय जरी तर कर्नाटका डायवर्ट जाली जाल्यार आमकां, हांव सांगता आमचे कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सीचें एग्जाम्पल सांगता, थिंगा आमकां दिसा कडेन थोडे प्लेसीचेर 4 वरां 3 वरां उदक येता. हें जें 3 वरां 4 वरां उदक येता तें पासून आमकां येवपा ना जरी तर म्हादय डायवर्ट जालें जाल्यार. आनी हे जे आमी हो एक टायम, ह्या टायमार आमी सगळे गोंयकारांनी एक जावपा जाय आनी ही जी म्हादय आमची कर्नाटका डायवर्ट जावपा ती आमी परतून आमच्या गोंयांत मागोवन घेवपाक जाय. आनी हांव एक उलो मारपाक सोदता स्पेशली आमचे बायोडायवर्सिटी कमिटीज जे आहाय तांकां, थोडे मेंबर्स आहाय बायोडायवर्सिटी कमिटीचे तांकांय उलो मारता मातशें हे कित्याक हे म्हादय रिवरा लागून आमची जायती वायल्ड लायफ डिपेंड आहा तेंचेर, जायते वॉटर बॉडी जी नुस्तीं आहाय आमची, जावं जायते भाशेचे जीव आहाय नुस्तीं हितून उदकान ते तेजे डिपेंड आहाय. आनी जर तर ती एकदां सुकली ती आमकां परतून आनी मेळपा ना. सो हेका लागून आमी मुखार सरपा जाय आमचें गोंय साल्वार करपाक लागून. सो म्हाका हें सगळें दर एक गोंयकारान आपल्याच्या कानार घेवचें आनी ही जी आमची फाल्यां 5:30 वरांचेर आझाद मैदानाचेर अवेरनस मिटींग आसतली ती मिटींग आमी एटेंड करुया आनी वास्को सावन आमची पेंजीम आझाद मैदानाचेर वचपाक 4 बस आसतली. सो मागता मातशें अवेर रावया, 4 वास्को सावन सुट्टली सोमती वाया कोर्तालीम, कोर्तालीम जंक्शनाचेर कोर्तालीमच्या लोकांनी येवन रावचें. आनी मागता मातशें एक हो एक मॅसेज आमची दिवपा आहा ती आमी आमच्या हे अवेरनस मिटिंगांतल्यान आमी आमच्या गोवोरमेंटा कडल्यान आमी सेंट्रलाक पावया. नळ सामको ड्राय पडटलो तेन्ना तुमी भायर सरतले काय इतलो वेळ वाट पळोवं नाका. सद्या बीजेपी सरकारान सेंट्रलाच्या तशेंच गोंयच्या बीजेपी सरकारान सगळी वाट लायलेली आसा. हेकाच लागून हेजो निशेध म्हणून जाय जागृताय करपाक आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्सान फाल्यां आयतारा सांजेच्या 5:30 वरांचेर मिटींग दवरलेली आसा, सभा दवरलेली आसा. तेन्ना सगळ्या गोंयकारांनी आपलो धर्म देगेक दवरून, आपले पॉलिटिकल एजेंडा सगळे देगेक दवरून ह्या सभेक तुमी हाजीर रावचे. जावपा जाय आशिल्लें फ्रॉम पंचायत, पंचायतीन एवरनेस जावपा आशिल्लें, गांवा गांवांनी जावपा आशिल्लें की म्हादय खातीर. ही म्हादय आमच्या खातीर आमी आयज झगडना, ही म्हादय सगळ्यांक खातीर सगळे ताण भूक भागयता, त्या खातीर आमी भायर सरलेले आसा. कित्याक आयज म्हादय जर ही डायवर्ट जर जाली जाल्यार आमची शेतां भाटां कुळागरां सगळीं नश्ट काबार. येता ते पिळगेक तरी आमी कितें वाचोवन दवरुया. आयजूच आमचे आयजूच आमचे आमचे जर कॉन्स्टिट्युशन पळोवंक गेल्यार आयज आमकां 24 वरां उदक ना. जशें की आमचे बोगमाळो वाठारांत जर पळयलें, निवाड्यान पळयलें, आयज लोक तर उदक 2 दीस उदक लोक बोबो मारतात, ट्रँकर मागयतात. ह्या फाल्यां जर हें जर उदक जर डायवर्ट जालें जाल्यार आयज लोकांची परिस्थिती कितली गंभीर हें तुमी कोणें चिंतलेलें आसा? आयज खंयचोच पॉलिटिकल लिडर हेजेर कांय उलयना. उदकाचेर तुमी पॉलिटिकल लेवलाचेर हो गेमीक कित्याक जाय? हो इशू सगळ्या लोकांनी गोंयकारांनी सारको अंडरस्टँड करपाक जाय. पूण उदकाचो मेन इशू, आमी उदीक ना जाल्यार आमी कांय ना, कितलें जोडटले कितलें खातले एकूच हितून आहा. हांव इतलेंच मागता जें आहा आमच्या म्हादयेक लागून आमकां सगळें भायर सरूंक जाय, जशें आमच्या गौरीश भाईन सांगलें तेजे हेजेर आमकां सारको टोटली आमकां मेन आमचो फोकस तेजेर घालूंक जाय. आनी सगल्यांक आमचो एपील आसा ती भायर येयात आनी तुमी ह्या म्हादयेचेर उलोवपाक येयात आझाद मैदानाचेर पणजे.